जाल्यार लोक रावतालो हें पंचायत इलेक्शन केन्ना येतलें आनी सरकाराचें डिक्लेर जालें धा तारीख ऑगस्टाची नॉमिनेशन इलेक्शन डेट सो सगळो लोक गांवचो लोक सगळो तयार जालो की आमी आमच्या गांवांनी ही पंचायत इलेक्शनाक कँडिडेट घालपाक जेन्ना हांव जो वेलसांव पालीचो एज अ सोशल वर्कर म्हगेलें भुरगेपणी हांवें म्हगे गांवांत काम केलां आनी लास्ट टायमा पासून म्हगेले पॅनलान डिप्युटी सरपंच जाली म्हगे वॉर्डान सो म्हाका जायतो लोक एप्रोच जालो की आतां हें इलेक्शन कॅश करया हांवें सांगिल्लें तांकां की बाबा वेलसांव पाली सरशीं पंचायत इज अ 7 मेंबर पंचायत सो 7 मेंबर पंचायत जे बरे लोक आसा क्वॉलिफायड लोक आनी लोक एक्सपिरियन्स लोक आसा त्या तरी आमकां मेळ्ळो हांव तुमच्या बराबर म्हजो आदार तुमकां दितलो कित्याक एज अ सोशल वर्कर तुमी पळयला हांव कितेंय जाल्यार वेलसांचो लोक म्हाका फोन मारता कितें रस्त्यार फोन पडले कोण लायट पेटना कितें आनी कितें जालां आनी म्हजो वावर म्हाका गांवच्या लोकांचो मोग आसा म्हज्या गांवचो मोग आसा सो वॉर्ड नंबर वनान जी वनान तुवें जायते जाण चोवपाक गेले जाल्यार जी वनान बसयल्या शी इज अ टिचर क्वॉलिफायड आनी शी इज नॉलेजेबल सो म्हाका खुशाल दिसलें की ह्या मनशांक हांवें सपोर्ट करूंक जायो सो तीन जाले चारांकूय म्हगे चेडो जो म्हजे बराबर सोशल काम केलां आनी हो वॉर्ड चार चवथो वॉर्ड हो म्हगेलो सो म्हगेल्या बिगिनींगसून लोक म्हजे बराबर आयला आनी म्हाका खबर आसा चार म्हगे लोक आमकां इलेक्ट करतलो तसो दोन जो बसला ते म्हगे डॉटर इन लॉ जी डिप्युटी सरपंच आसली तेकूय जायती नॉलेज आसा तिसरो जो बसला तो सारको आमचो सारको केपेबल म्हळ्यार तो एक कॅन्डिडेट जो पंचायतांत इतलीं वर्सां बिगिनींग पंचायत तेदोसोन 36 इयर्स तेणें काम केलां एज ए क्लार्क आतां तो रिटायर्ड जातरी म्हाका दिसलें तेकाय जायतो लोकांचो नॉलेज आसा आनी नॉलेजेबल पर्सन हांवें तिनां बसयला सो चारांक पांचूय तसोच पांच बेल्यान सो तोय तसो एक्स जो आसलेलो तेणें लोकां मदें केलां काम तोय परतून बसलो आज नॉमिनेशन आमी आज बोला दोय जाणांनी आनी आज बरी खुशालकाय कित्याक हें पॉलिटिक्स कॅरियर म्हाका न्यू न्हू कित्याक इतलीं वर्सां हांव डॅडी बराबर काम केलां आनी आमची बराबर हें पॉलिटिक्सांत वाडोलां आनी जायतां आमगेले सपोर्टर जे डॅडी बराबर भोंवताय ते म्हण लागले तुम फुडें यो तुंय हे पाटी आमकां जायो आनी तुमी जाणाय जे चोयल तेश कोन्न जायतो लोक आमचे बरें सदां इन टच आसा कॉन्टेक्ट आसा आनी हो फेथ तेमगे वाडोवपाक आनी जीं कामां आनी कितें नेटान जावपाक आसा तीं आमी सगळे वांगडा मेळोन आमी करपाक आमी प्रयत्न करतले आयज हांवें नॉमिनेशन फायल केलां फॉर द फोर्थ कमींग पंचायत इलेक्शनान आनी हांव रिप्रेजेंट करतां वॉर्ड नंबर 2 तो लेडीज वॉर्ड जालो आसा गेल्ले 5 टर्माक गेल्ले टर्माक हांव कॉन्टेस्ट जाल्लें वॉर्ड नंबर 4 आनी इलेक्ट जावन हांव आपो मुगे टर्म कंप्लीट केला एज अ डेप्युटी सरपंच आनी हे पाटी हांवें चिंतलोलें हांव इलेक्शनाक बसपाना म्हूण मुगे वॉर्ड जनरल जालो आसा बट लोकांक जेन्ना कळ्ळें हांव हे पाटी इलेक्शनाक बसना आनी जेन्ना वॉर्ड नंबर 2 लेडीज वॉर्ड डिक्लेर जालो थिंगाचे जायते वोटर्स म्हाका अप्रोच जाले आनी ते म्हाका म्हणूंक लागली तूं तरी वॉर्ड नंबर 4 हे पाटी बसना जाल्यार वाय डोंट यू रिप्रेजेंट हांव वॉर्ड काय म्हूण तुगे आमकां आमी चयलां तुगे एक्सपिरियन्स आसा आनीक तूं आमच्या वॉर्डान बसत जाल्यार आमकां जायतें बरें जातलें अशें म्हूण सो तेंगे सगल्यांगे सपोर्ट करून आनी तेंगे उतरां मान दिवपाक हांवें आयज वॉर्ड नंबर 2 नॉमिनेशन फायल केलां दिवपाचें म्हणल्यार हे इलेक्शनाक बसपाक म्हाका बिलकूल खुशी आसूंक ना पूण जे लोक आमचे विलेजीस 30 आनी 100 वर्सां हांवें पंचायतीन काम केलां चडशे जाणां जाल्ले एप्लिकेशन बरोवपाक जाणां आसले तसले लोक न्हू ते आहात तसले पूण ते येवन सांगपाक लागले बाबा तूं पंचायतींत आसा आतां रिटायर्ड जाला पंचायतीन आसतना तूं सारकें हॅल्प करतालो आमकां एप्लिकेशन बरोवपाक कितें हॅल्प करपाक कितें सर्टिफिकेट येयल्यो रोखड्यो दिवपाक आतां तूं रिटायर्ड जाला पंचायत इलेक्शनाक तूं पोस तूं तुंयच आसतलो आमकां आनीक हॅल्प जातलो चड करून हे वॉर्ड नंबर 3 आसा पळय तितले लोक चडशे येयले आनीक हांव सांगपाचें म्हणल्यार न्यू फेस न्हू तेंकां एज अ सदांच मेवपी तेंकां पंचायतीन येयल्यार सदांच वळखोवपी ते सो हांव मागीर रोकोजियांक एप्रोच जालो रोकोजी म्हाका एप्रोच जालो बाबा कितें करया आरे तुज्या विलेजर सांगता जाल्यार तूं वच फुडें हांव आहा तुज्या फाटल्यान अशें करून हांव हे पंचायत इलेक्शनाक कंटेस्ट जावपाक हांवें फोन भरला आयज
a new political career, known face. Of course, all good. Thank you. Board members and Maka support Kela Dekunau. I sing aha, Anikite Borehaki Bauer Kurpasota, and thank you very much.